Bisa disertati sungguh dunia. Allah kawal bareng padu suya, lebatul sungki kunci dosanya. Allah kawal bareng padu suya, lebatul sungki kunci dosanya. Ciru salesha leva uspiti. Sogna tumka tiu barisan zamreta Amai mokatsuga kiritbashin bagyon sabastya chan novena twadagyon ais totuka ani maka ulokota boksonच्या नाते देवाकडे जोडून आणि जेसू ख्रिस्ताचा गोवायचा तुका आणि माका आपयता हीच मिसाची भेट मोगानच आम्ही सुरू करूया बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमच्या सुमे जेसू ख्रिस्ताची कृपा देवाचो मोग आणि पवित्र आत्म्याचो एकमूत तुमचे सोबे असो तुमचे सोबे असो प्रदेशा भयणी भावानो भावार्थान भरून हे नोवेनांत आम्ही वांटो घेवंक आयल्या आणि वांटो घेता आसतना जेजू ख्रिस्ताची गोबायकी जावन जेन्ना आमी आमच्या घरा परत येतलो तेन्ना तोच सभाग्यो सबस्त्यांव आमचो आस्कारी आयज तुका आनी म्हाका सांगता आमची बोगसोळी तो मागूंक वावरूंक आपयता जाल्यार मिसाची सुरवातेकूच प्रिय भाव भयणो आमच्या केलोल्या पातकांचो आमी उडगास करुया देवा मुखार कालती जावया जेन्ना आमी देवा मुखार कालती जाता तेन्ना तोच दोनी देव आमकां वयर उबारतलो जशी परी भाग्योन पेद्रूक ताणें आस्वासन दिलें आनी हे कोडपाचेर तुज्या भाव भयणो पयली पवित्र सभा ताणें बांदली जुदास आनी पेद्रू परत आयलो जेजू सवय आनी जेजून ताका बोगसोळी फोव केलें हे रितीन फोव ती बरी वांटो घेवचे खातीर आमच्या केलोल्या पातकांचो आमी उडगास करुया आनी पातकांची दूख धरून सगळीं बरोबर म्हणुया हांव पातकी सर्वदया देवा आनी तुमकां भाव भयणो म्हजो विधान सारून सांगता मला चिंतून ताण सारून वायटदारान बरें सोडून हांवें जायतीं पातकां केल्यात हो म्हजो बरो अपराध हे बसत पग्यान सुदान सांपवार मरे सगळ्यांक देव दिता आनी भोगता आनी तुमकां भाव भयणो म्हज्या खातीर आमच्या सर्वेस्परा देवा लागीं विनोदगार म्हणून प्रार्थना मागता सर पदवीदार देव आमची काकलूत करूंक आनी आमची पातकां भोगसून आमकां ससनाच्या जिविताक पावूंक
पृथ्वीच्या बापा भाग्यून सबस्त्यांव तुझ्या भाग्यून द्राक्षाच्या उडगासात आमी तुका ही बोली समोरता कसलीच ताळणी तुका आनी तुजे पवित्र सभेक एकवटली वेगळो करूंक तूं शक्ती ना आनी मरो पर्यंत ताच्या एकवटान जिवोवच्याक ह्या योजना वरवीं आमकां ताळण्यांनी मदीं घोडतर आनी हे आमी मागता तुज्या पुतार आमच्या जेजू क्रिस्तांचे नांवे आमेन. हेब्रुवांक बरयलोलें चिटी बेलें वाचो. बावा भयणीनो, मेल्किसेदेक सालेम राजाचो राजा आनी बोगवट्या देवाचो याज्ञीक राजाचेर जोयत व्हरून परतो येतोल्या अब्रामाक मेळूंक गेलो आनी ताणें ताका आशिर्वाद दिलो. आनी अब्रामा आपणा लागीं आसल्या तितलेय दावो वांटो ताका दिलो. मेल्किसेदेक ताच्या नांवाचो अर्थ दवरून पयले सुवातेर नितीचो राजा, त्या भायर सालेमाचो राजा देखून संवत्सराचो राजा. ताच्या बापायची वो आवयची न्हय म्हूण ताच्या खंयच्याच पुर्वजांची खबर ना. तो केन्ना जल्मलो वो केन्ना मेलो हेंय आमी नकलो. तो देवाच्या पुताक सोयरी जाता. तो सासनाक याज्ञीक. मेल्किसेदेका परी दुसरो याज्ञीक येत जाल्यार हें अदीक दाखोल जाता. तो मासा रोगताचे नेमा प्रमाणे याज्ञीक न्हय. तो सोरो ना तसल्या जिविताच्या बोलान याज्ञीक. खरेंच ताचे विशीं ही गवाय आमकां मेळटा. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. देवाचे उतर हे देवाच्या उतराक तुमचो जबाब जातलो. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. सगळीं म्हणुया. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. म्हज्या सौम्या, सर्वेस्पराचे उतर हे. म्हज्या उजव्या हाता बस. तुज्या दुस्मानाक हांव तुज्या पांया तळा घालता. जबाब. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. सियोना तावन सर्वेस्पर राजपदवीची बेटिकी तुज्या हातान दिता. तुज्या शत्रूंक वयर राजवट चलय. जबाब. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. जल्मातावन तूं राजा. पवित्रतायेन परचोलीत. फांत्या आदी दोवा वरी तुका हांवें जल्म दिला. जबाब. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. सर्वेस्परान सोपूत दिला. दिल्ले उतर तो बदलचो ना. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. जबाब. मेल्किसेदेका परी एकलोच एकलो याज्ञीक तूं सासना सासना. उद्गाराक सगळीं उबी रावया. Soy sorvescora, soy sorvescora, soy sorvescora, soy sorvescora. जेजू स्वर्गा राजाचे शुभ वर्तमान परगटालो
आनी सगळ्या जिन्साचो पिडाळ रोग बरो करतालो. सर्विस फॉर तुमची सोबी आसूं. मातेवा पोरमोने जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. फिलिपाच्या सेसराच्या गांवांत येतोच जेजून आपल्या शिष्याकडे विचारले, मनशाच्या पुताक लोक कोण सोदतात? आनी ताणें जबाब दिलो, थोडे जुआंव बावतीस, थोडे एलियास, दुसरे येरमियास आनी बाकनारांतलो कोण एकलो अशें म्हणटात. ताणें विचारले, तर तुमी हांव कोण म्हणटात? तेन्ना सिमोन पेद्रू असो उलयलो, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत. जाप दिवन जेजून म्हणलें, सिमोन, जोनाच्या पुता, तूं सुभागी, कित्याक रोगता मासान न्हय, पूण स्वर्गार आसत्या म्हज्या बापान हें तुका उक्तें केलां. तर हांवूय तुका सांगतां, तूं कडप, आनी ह्या कडपाचेर हांव म्हजी पवित्र सभा बांदतलों, आनी हेमकोणाचे दारमोटे तिचेर जैत व्हरचे ना. हांव तुका स्वर्गीच्या राज्याच्यो चावयो दितलो. तूं संवसारांत बांदशी तितलेंय स्वर्गार बांदलोलें जातलें, आनी तूं संवसारांत सोडशी तितलेंय स्वर्गार सोडलोलें जातलें. मागीर आपूण क्रिस्त म्हूण कोणाकूच सांगू नाका अशी ताणें शिसांक कोर आज्ञा दिली. जेजू क्रिस्ताचे शिव वर्तमान. म्हज्या प्रदूच्या भाव भयणो, जेन्ना हांव निमाणे ओरोस म्हज्या पाद्रीपणाचें शिकप कोत्ता आसतना आमकां एक पेपर बरोवचो पडटा. सायंटिफीक पेपर म्हणटात ताका, थियोलॉजिकली. आनी ह्या पेपराचो हांवें विशय घेतलेलो बूक करून कुमसारा वयर. आनी कुमसार कोणा बसत न्हय, जाणट्या बसत. जाणटी कशी भाजी कुमसारा घेतात ती भुरग्यांक न्हय, पूण तरणाट्या वयर हांवें हो पेपर बरयलो. आनी सुमार 50 जाणांक तरणाट्यांक हांवें इंटरव्यू फॉर्म दिलोलें. तातूंत सुमार 30 प्रश्न आसतले. आनी हांवें ते घेतले आनी वाचूंक सुरवात केली. आनी त्या चॅप्टराचो असो विशय आसलो, डर्टी हँड्स नीड्स टू बी वॉश्ड. डर्टी हँड्स नीड्स टू बी वॉश्ड म्हणजे मेळे हात तुवें धुवंक जाय. आनी प्रश्न जायते आसतले. तातूंतले मदले 2 प्रश्न हांव तुमकां तुमचे मुखार दवरतां. पयलो प्रश्न, कित्याक लागून हो कुमसाराचो साक्रामेंत तरणाट्यांक तुमकां जाय? आनी ती म्हणूंक लागली, थोडे जायते जाणांनी बरयलें, कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं आमकां बोगसोळें फोव जाता. दुसरें, आमचो आनी देवाचो संबंद गोड जाता. आनी तिसरें, नवे जिविताची सुरवात जाता. प्रतीच्या भाव भयणो, आयजचो विशय भाग्योन सबस्त्या बोगसोळ्याच्या नात्या वरवीं तुमकां आनी म्हाका गोवायकीचे आपोवणे फाव करता. नागपूरच्या शारांत आमचें शिकप कोत्तालो पाद्रीपणाचें. शुक्राराच्या दिसाक आमकां मिनिस्ट्री करूंक धाडटाले. आनी हांव मादर तेरेसाच्या कॉन्व्हेंटान ल्हान भुरगीं आसा तांकां खावूंक, तांचे सांगता खेळूंक आमकां धाडटाले. आनी ल्हान भुरगीं जावं 6 म्हयन्याची, 8 म्हयन्याची, 1 वर्साची, 2 वर्साची ल्हान भुरगीं बाबडे. आनी तांचे सगळे आमी जायतो वेळ सारताले खेळून. सुमार 2 वरां 3 वरां आमची मिनिस्ट्री तीच आसतली. तांकां बरयताले, तांचे सांगता खेळटाले, नॉर्मान खेळटाले. आनी ही भुरगीं बी खूब खुशाल जातालीं जेन्ना ब्रादर
तांच्या घरांत येता तेन्ना. आनी जेवा म्हणून एका दिसाक अशें घडलें, हांवें एका ल्हान भुरग्याक विचारलें, आपका नाम क्या है? तुजें नांव कितें? तेन्ना तुमच्या भाव भयणो, मादर तेरेसाच्या सिस्टर म्हाका म्हणलें, ब्रदर, तांकां आमी नांव दिलां. हांवें म्हणलें तेन्नाच म्हणलें, सॉरी सिस्टर. तुमच्या भाव भयणो, आयचो विशय तुका आनी म्हाका देवा कडेन सोंबून सोडूंक वावरूंक आपयता. जशें परी तरणाटी उद्गारताली, बरयलोलें तरणाट्यांनी आमकां देवा कडेन सोंबून घोट जाता, एक नातें सुरवात जाता. जायते फावटी आमकां दिसता तरणाट्यांक आनी ओत्मीकताय कांय ना म्हणून, पूण तुज्या बाबलो थोड्या तरणाट्यांची सवय इतली ओत्मीकताय आसा, जायते फावटी ती दिसून पासूं येना. पूण तांचे कडेन तूं सोंबून चडूंक तयार केलो जाल्यार, तांचे कडेन भासाभास करूंक सुरवात केली जाल्यार आमकां हें दिश्टी पडटा. जशें परी सुरवातेक हांव म्हणटालो, आनी पयल्या नोवेलाकूच हांवें सुरवात केलोली शिव वर्तमान रेवेर शाणो मनीस बांदता, पिसाट मनीस बांदता आनी कोडपार शाणो मनीस बांदता आपलें घर. पेद्रू, तुमी जाणात जेजू क्रिस्ताचो शीस करप, पूण व्हड्यांतले व्हडले पातक ताणें केलें. जेजू सांगाताक आसलो, जेजू ताणें पळयलो, अणभवलो, पूण तरी आसतना म्हणूंक पावलो, बायलांक भिवन हांव जेजूक वळखोच ना म्हणून. पूण आयच्या शिव वर्तमानान तो म्हणटा, तूं क्रिस्त जिव्या देवाचो पूत म्हणून. पेद्रू म्हणटा, कित्याक लागून म्हणूंक पावता तुज्या बाबा? तुमकां दिसता जेजून 3 फावटी कोंब्यान साथ घातलो तेन्ना तो सोयनार आयलो आनी येवन तुज्या बाबा जेजू क्रिस्ता कडेन बोगसोय ताणें मागलें. आनी जेजू क्रिस्तान ताका कितें केलें? बोगसोय फावो केलें. तूं आनी हांव तुज्या बाबा जायते फावटी आमी पातकान पडटा, पूण पातकान पडोन तातूंच आमी लोळोवपाची आमकां खात्री ना. पूण व्हरतें जाल्यार आमकां आमचे पवित्र सभेन एक गरीब भाशेन साक्रामेंत दवरलेलो आसा, कुंचाराचो साक्रामेंत. डर्टी हँड्स नीड्स टू बी वॉश, म्हणजे तुवें तुजे मेळे हात धुवंकूच जाय. कित्याक आमकां पवित्र सभा आस्वासन दिता, एक सोयेक दिता कुंचाराच्या साक्रामेंता वरवीं. आनी तेन्नाच तुज्या बाबा जेन्ना तूं हो साक्रामेंत जोडटा, तूं काल्तिकाय कुंचारांत येता आनी तुजी ती पातकां तूं देवाक सांगता, आनी तेन्ना तुका हें बोगसोय फावो जाता. आनी फावो जावन तूं वेगळोच तरेचो, जशें परी तरणाटी म्हणटाली, सोंबून सुरवात जाता. तेंच नातें तूं देवा कडेन दोबरादान जोडटा आनी तुका गोवायकीचो मनीस जावन तोच पाद्री आशिर्वादान भरून तुका पाठयता. तुज्या बाबलो पेद्रू पातकी करप, पूण जेजू क्रिस्ता कडेन आयलो. जेजू क्रिस्तान ताका बोगसोय फावो केलें आनी तेच कोडपाचेर तुज्या बाबलो जेजून पवित्र सभा बांदली. व्हडलें पातक केलें, पूण तरी आसतना जेजू क्रिस्तान ताका मोगान बोगशिलो आनी तेच कोडपाचेर जेजून पवित्र सभा बांदली. पयलो पापसायब वर्तता आमचे पवित्र सभेचो. व्हरतें जाल्यार जुदासान कितें केलें? तुज्या बाबनो, आयज बाग्यो साबस्त्यांव तुका आनी म्हाका बोगसोण्याचें नातें जोडून आपयता. कशे भाशेन आमी बोगसोण्याचें नातें जोडटले? एकामेकाक बरें उतर दिवन, बऱ्यो कोडण्यो करून, हांसते तोंडान एकामेकाक जाप करून. तुमी जाणात गांवांत तशें वाड्यान शेजाऱ्या सोबे इश्मितां सोबे कितें घडटा तें हांवें तुमकां सांगूंकूच नाका. जायते फावटी बरे भाशेन शेजारी आसतात, पूण थोडी शेजारी दुर्गा बांदूंक सुरवात करतात. कसली दुर्गा? न्हय फातरांची, तुज्या बाबनो कुन्नाटकायेची, आपसुवार्थीपणाची.
आयज भाग्य सबोसत्या जेव्हा तुमचो आस्कारी आयज जो ऐकल्याक तुमकांय उलो मारता आनी म्हाकाय उलो मारता. तुका तर गोवायकेचो मुनीक जावंक जाय जाल्यार तुज्या भावाक बोगशी, तुज्या भयणीक बोगशी, तुज्या पुताक बोगशी, तुज्या धुवेक बोगशी, तुज्या गोरकाराक बोगसून दाखय, तुज्या गोरकारीक बोगसून दाखय, तुज्या भुरग्या बाळाक बोगशी. सॉरी म्हणटा तें उतर तुज्या बाबू भू कमी जायत वेता. थँक्यू म्हणटा तेंय उतर कमी जायत वेता. तुज्या बाबू आमचो भावार्थ आमी जिवो करुया, नाजाल्यार आमी म्हणोकूच तरी आमचो भावा शां फ्रांसीस शावेरा वयलो. तुज्या बाबू भावार्थान आमी कमी जायत वेता. तर भाग्यो सबोस्तेवाची मजत आमकां मागुया. हे बोगसण्याचे नाते जोडूंक आमी वावरुया कुमसाराच्या साक्रामेंता वरवीं. आनी तेन्नाच आमची नवी जिविताची चाल सुरू जाता. आयज तोच भाग्यो तुमचो आस्कारी आमकां उलो मागता. बोगसण्याच्या नात्या वरवीं म्हजे कडेन संबंद जोडात. तुज्या बाबान सोंपोवचे आदी निवराच्या गांवांत हांव येतालो ब्रादर कसो, आनी थंयसर एक ल्हानशे दोंगुल्लीचेर कॉपेल आसा आनी ते बघून भाग्योन सबोस्त्यांक भेटयलोले आसा. कार्निवलाच्या दिसा तांचे फेस्त जाता आनी हांव ब्रादर कसो आसतना कोयर करतालो थंयसर. आनी जायतो हांवें दुसऱ्या धर्माचो लोक थंयसर येता तो पळयलो. आनी मोगान वाद्य पेटयतात, फुलांचो कोड घालतात आनी भावार्थान नमस्कार करून परत थिंगारा येतात. तुज्या बाबून हे मीच सांगता मी वाडो घेता. भाग्योन सबोस्त्याची कृपा आमकां मागुया. आनी एकल्याक हांवें विचारलोलें घोव बायलां, ती म्हणूंक लागली अगर आमकां भुरग्याची देणे ना, आनी भुरग्याची देणे ना देखून ती हांगासर भावार्थान येतात. तुमचे मदीं हांगासर जायतीं जाणां जायते तुमचे कोश त्रास सगळे घेवन हांगासर आयल्यात आसतलीं. सगळी अडचणी घेवन भाग्योन सबोस्त्यांव तुमकां आशिर्वादान पडटलो. आमेन. सगळीं भिरावया. ह्या वेळार कांय आमची मागणी बाबा फुडें आमी दवरुया. आमच्या पाप साहेबाक, बिस्प साहेबाक आनी पोवीस सभेच्या सगळ्या गोळ्याक एकवटाचे, मोगाचे आनी शांतीचे देणे फावो कर म्हूण बापा लागीं मागुया. आमच्या सरकारी फुडाऱ्यांनी पोचेचे प्रश्न शांतीकायेन सुटावे करूंक आनी तांचे सवे बरवंसो जावंक तांकां बापाचो आदार मागुया. कोविड-19 हे पिडेक आनी हेर सोबार प्रश्नांक लागून विरांतीक आनी गोंदळाक सांपडलेल्या सगळ्या भाव भयणांक पिडेची पेकोवणी, मनाची शांती आनी विरांतेंतली सुटका दी म्हूण बाबा लागीं मागुया. भाग्यो सबोस्त्यांव बोगसणेचे नात्या वरवीं गोवाय जावं आपोवणे दिता. आयज नोवेनाची मांडावळ कोत्तेल्या विभाग 6व्या आदल्या सगळ्या भाव भयणांक एकामेका सवे मोगान जीवंक, एकामेकाक बोगसणे दिवंक आनी बोगसणे घेवंक एकचाराचे नोवेन जावं बापा लागीं मागुया.
बोदयाळ बापा, आमी तुझी भुरगीं हे विधी भोंवतणी एकठांय जाल्या. जायतीं आमची चिंतनां चिंतलेलीं आसात. जायते आमच्या काळजांत आवडी आसात. जायते प्रश्न उत्पन्न जातात. जायते टेन्शनांत आमी पडलेलीं आसात. दोनया देवा, तूं आमची काकलीत कर. आनी कितें भाशेन नोवेनांत आमी वांटो घेता. बोगसण्याची मनशां जावन आयज भाग्यवन साबस्त्या आमकां उलो मारता. भाग्यवन साबस्त्यान आमचे कुटुंब आशिर्वादान भरून ताचीच मजत, ताचीच कृपा आमकां मागता. हें मागता आमच्या सुमया क्रिस्ताची नांवी. मोठ्या भाव भयणो, मोठे आनी तुमचे बलिदान सर्वदा देव बाबा मानता तसलें जावं म्हूण मागात. बोदयाळ बापा, ह्या देण्याचेर तुजो आशिर्वाद घाल. जसो भाग्यवन साबस्त्या तुजो भोग रगत वारोवन पर्यान भावार्थान तीर रावलो, अशें आमकांय भावार्थान तीर कर. आनी हे आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी. सर्वेस्पर तुमचे सोबी आसूं. आमची काळजां बारुया. सर्वेस्पराक आमच्या देवाक दिन वासुया. सर्वेस्पराक पवित्र बाबा, सर पदवीदारां सासणाचे देवा, सरकारी सरताय जेजू क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो. हो कायदो नितीचो आनी आमच्या फायद्याचो. भाग्यवन साबस्त्या तुज्या रोगसाच्यान जेजूच्या पावलांनी चलून आनी आपले रगत वारोवन तुजी विचित पदवी दाखयली. हे पोरी तुका गोवायकी दिवच्याक आमकां तूं घट करताय. आनी अशें ताचे अस्कोतायेन क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं तुजें बळ सोपून नायक पळसाळयताय. देखून सर्गीच्या देवदूतां सांगाती आमी पृथ्वेर निरंतरी संतोशान तुजी स्तुती गायता. बाबा, खरोच तूं पवित्र, तूं सगळ्या पवित्रपणाची सर. तुज्या पवित्र आत्म्याक धाडून ही तेणी पवित्र कर म्हणून मागता. जावं ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत. आपले खोशेन खोस म्हणून सोसून घेवच्या आदी ताणें उंडो घेतलो. तुका दिन वाचून तो मोडलो, तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हणलें, हो तुमी समेस घेयात आनी खायात. ही म्हजी कूड तुमचे बसत समर्पणची.
ते स्पुरी जेवण जातोच ताणे काल्स घेतली. तुका नव्यान दिल्लो ती आपल्या शिसांक दिली आनी म्हणलें, तुम्ही सोमेस घेयात आनी हातले पियात. ही म्हज्या रक्ताची काल्स नव्या सासणी कराची रगत. पातकाच्या बॉक्सांनी मेळच्यात तुमचे बसत आनी सोमेस मनशा बसत ते वारवतले. हे म्हज्या ब्रेसा करात. Babartaco gur borgotoya. Jesus melo, Jesus timotala, Jesus nomelo, Jesus melo, Jesus timotala, Jesus nomelo. बापा जेजूच्या मरणात आणि पुनरुज्जीवनपणाचा भक्तीपणे उडगास करता आणि व जिविताचो ओंडो आणि सोडूंचे कास तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आनी तुजी सेवा करूंक आमकां फाव केले देखून आमी तुका दिनवासता. आनी जेवची कुडान गोश्योतेन आमी सुमेस्तान पवित्र आत्म्या वरवीं एकठांय कर म्हूण आमी नम्रतायेन मागता. सर्विसपरा आख्खे पृथ्वीचेर विस्तारलोले तुजे पवित्र सभेचो उगडास कर. आनी फ्रांसीस आमच्या बागीबोन बापा, फिलिप नेरी आमच्या गवळी बापा आनी सगळ्या याज्ञिकी वर्गा बरोबर तिका प्रिती मोगान वाडय. पुनरुज्जीवनपणाचो बोरगोसो धरून मेल्यात ते आमच्या बाबा भयणाची काकूत कर म्हूण आमी मागता. उदी करून जे आमचे जाणटे मरून गेल्यात आनी तांचे वरवीं आमकां हो बाबार्थ फावो जाला, ताका आनी तुजे इश्टागतीन मेल्ल्या सगळेस्तांक तुजें पोळ सोडीत मुखार मोळ पळोवंक बाबो कर. आमा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. अंकवार माई देवाचे माये सांगाती तिच्या पुती बागेवन तुजे बागेवन धर्म दुता आनी सोर काळी तुका मानवल्यान त्या सोगत्या भक्तां बरोबर बागेवन साबास्त्यां बरोबर सासणाच्या सुखांत आमकां वांटो दी. तांचे सांगाताक तुजी महिमा गावूंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुझ्या पुता बरोबर. त्या जेजू वरवीं, त्या जेजू सांगता, त्या जेजू ताय पवित्र आत्म्याच्या एकपणान सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदनानी वैभव तुका सासनाच्या सासना. प्रदेशा भयणी भावांनो, जाणार अशें म्हणटात संवसारांत 3 भाशेचे मनीस असतात खंय. पयले भाशेचो पोस्टपोनस आमी म्हणटा ताका जायते उलयतात पूण कांयच करिनात, फाल्यां करतलो. दुसरे भाशेचे मनीस असतात खंय मातशे कॉम्प्रोमायज करतात, सगळे करतात पूण एकूच करूंक विसरतात आनी सांगले जाल्यार कॉम्प्रोमायज करतात. तिसरे तरेचे मनीस असतात खंय वेगळीच तरेचे. देवाचे उतर आयकतात, देवाच्या उतराचेर चलतात आनी देवाच्या उतराचेर पावलां मारून दुसऱ्यांकूय आदार करतात. भाग्य सबस्त्यो, आयज तुका आनी म्हाका उलो मागता. जेन्ना आमी घरा येताल्यो, घरांत कडे शेजारे सगळे इश्ट सगळे भासाभास करतले तेन्ना आमच्याय तोंडांतल्यान उतरां भायर सरून वोगसोण्याची सॉरी, थँक्यू, आय मेड अ मिस्टेक उसली मोवाळ उतरां आमच्या तोंडांतल्यान भायर सरूं म्हूण आमचे बापा हे मागण्यांतल्यान बापाकच उलो मारून ताचीच मोजत ताचीच कृपा आमकां मागुया. आमचे बापा स्वर्गीय, तुझे नाव पवित्र जावं, तुझे राज आमकां येवं, तुजी कशी स्वर्गांत तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो मेळय संपदी आनी आमी आमची चुकोवण्या बक्षिता
तशी आमची पातकां बस आनी आमकां तांणे पडून दिवं नाका पूण वायटांतली सर्वेस्परा सोर वायटांतली आमकां निवार दया करून जिवितांत सवस्काय आमकां दी सर्गीच्या सुखाक आनी आमच्या संवसाराक जेजू क्रिस्ताच्या आमी बोरवशा मोतरेकता तर आमकां तुज्या उदारका कृतीन सोर पातकां दिसून रोय आनी सोर रागांतांतली वाटाय सोम्या जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मताक म्हणलें तुमकां शांती दवरता म्हजी शांती तुमकां दिता आमच्या पातकांचेर न्हय पण पवित्र सभेच्या भावाताची दिसकार आनी तुजी कशी परमांतिका शांती दी आनी तूच तिका एकपडन सांबाळ जो जियेता राजू चलयता ससनाच्या ससना सोम्याची शांती सदांकाळ तुमची सोबे आसूं एकामेकाक मोगान आनी हांसते तोंडान शांती दिवे Temuji Shri Sasrat Prabhupada Temuji Shri Sasrat Prabhupada Amchi Katurko Temuji Shri Sasrat Prabhupada Amka Shantiti ही देवाची शिडी संवसाराची पाप काडटाली शिडीच्या जेवणाका पयल्यान ती आमी सगळीं सुभागी Chitturicha Prabhupada Pompichas Prabhupada So, Lord,
जेजू नमस्कार करूया. केदे व्हडले बाग आमकां आमचो मोगाट जेजू आमच्या काळजांनी येवंक थोड्योश्यो घोड्यो ताका दिनवासून वाखाणून अर्घां दिवन आमी सारुया. जेजूक सांगुया, जेजू हांव तुजो मोग करतां. तुज्या मोगा खातीर हांव बोगसोणी दिवंक तयार आसा. तूं म्हाका सदांच बोगसोणें दिताय. म्हाकाय बोगसोणें दिवंक जाय जेजू. म्हजें काळीज म्हाका मोवाळूंक जाय जेजू. उबी रावुया. प्रार्थुया. पृथ्वीच्या बापा, आमच्या सर पदवीदार बापा, भाग्योन सबस्त्या तुज्या रक्षाच्यान जंय समोरमू ह्या सर्गीच्या जेवणान आमी आतांच वांटो घेतला. जिविताचो उंडो हांगा शेवून आमी ताचे वरी जैत व्हरूंक आनी जैतिवंताक वैकुंठान तूं दिताय तें जिविताच्या रुखाचें फळ खावंक आमकां फावो कर. तुज्या पुता जेजूची नांवी. कालचे दिसाक कलेक्शन जाल्ले 11,650 रुपया. आतां आमी नवेन करीत फुडें सरत आसा. एक झाड आमी मारता. नोवेनांत अजून पर्यंत नांवान बरोवंक जातात. म्हणटच मीस जाल्या उपरांत तुमच्या घरच्यांची व तुमची नांवां तुमी बरोवची. मिसाची भेट म्हणल्यार आमकां व्हडली भेट जेजू आमकां मेळटा. इल्लो सॅक्रिफायस करून हो सुविधाचो आमी फायदो काडुया आनी नोवेनांत आमी वांटो घेवया. ह्या वर्साक आमचो भुरग्यांचो पयलो कम्युनियन मेर्से सेबिनीच्या परबीच्या दिसाक जातलो. तशेंच मेर्से सेबिनीचे नोवेन सांजेच्या वेळार आतां सुरू जातलें. सायबीन माये आमची माय, ती आमचे खातीर विनंती करीत आसा. तिका आमी मान दिवंक जाय. तिच्या गुणांचेर आमी नियाळ करून तिच्या पावलांनी आमी चलूंक वावरूंक जाय. हेच मनान मेर्से सेबिनीच्या नोवेनांत उर्बेन आमी वांटो घेवंक वावुरचे. मांडावळ कशी जातली, कितें जातली ती गवळी फिरगो सभेचे वांगडी तुमकां सांगतले.
तांची सेवा घेवची आणि उपरांत इगोचे लागींनूय तुम्ही सेवा घेवची. एक मात मनात आमी घेवया. सायबिणीच्या पावलांनी चलूंक हे नवेन जातले आमकां आनीक एक व्हडलो आधार. भाग्यवंत सेबास्त्यानचे परबीक 3 मिसांनी 9 जाल्यांत अशें सोदून वता. पूण इगोर्जेन आनीक 2 मिसां आहात, 6:30 आनी 8 वरांची. तेच इंतेसांवांनी आमी थंयसर ही मिसां करतले. म्हणटच तुमी वयर सकयल जावची गरज ना. इगोर्जेन तुमी मिसाचे पिटेंत वांटो घेवंक हाजीर जावची. पूण मंदीर जर नांवां उरल्यात जाल्यार जागो उरला जाल्यार पयलो तुमी खबर काडची. जिवाची खबर मागीर तो दुसरे फावट येता तेन्ना आमी तुमकां सांगतले. तो पिलाचे संस्थेचो वांगडी आनीक पिलात तो जायती जबाबदारी तो सांबाळटा. वेताना बरे भाशेन घरा लागीं विचे फादर जो आनीक चडांत चड देव बरें करूं. सगळो उबी रावया. सर्वेस्पर तुमचे सोय आसूं. स्वर्गदुताचे बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालून वचून यात क्रिस्ता शांतीन तुमकां धाडटा. भाग्यवंत सेबास्त्यानाच्या मानांक नोवेनाचे मागणे. मोहिमेवंत भाग्यवंत सेबास्त्यान, जेजूच्या रोगसाक्षा तुझे गोठायेक आनी काळजीदारपणाक आमी उलो मारता. आमच्या जिविताच्या कश्टां आनी आगोडा वेळार तुजो आदार आमकां दी. तुज्या भावार्थाची खोलाय इतली व्हडती त्या भाल्याक लेगून तुका सोपोवंक जालो ना. तुजे कुडींत रिगलोल्या भाल्यांनी तुजो भावार्थ उकोण केलो. तुजे मजतीन पिडेक लागून ओस्कोत जाल्ल्यांक पाव. तुजी पिडा घरांत कोण पिडेता, तुमचो सोयरो दायरो वळखीचे कोण पिडीत आसात, तांकां भाग्यवंत सेबास्त्यानाच्या पांयां सोशीन दवरुया. तुजे विनंतीन आमच्या ओस्कोत भावार्थाक बोल दी. जेजू क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं. आमेन. भाग्यवंत सेबास्त्यान आमचे पासत विनंती कर.
Cristace basane apkapabosacha. प्रार्थूया. सर्वेश्वर आमच्या देवा, भाग्य समस्या तुझ्या रक्षाशन बेदोरी नसताना आपला भावात पोरगोट उचललोय. हांग दोगदोग्यांक सांपडल्या सगल्या भाव भयणी भावार्थाचे तिरंग आदार दिलोय. ही पोळसुडी तेक आमी आमच्या दोळ्या मुखार दवरून ताचे परबी समयार आमी तयार जाताना खऱ्या भावार्थान तिरंग आणि मनशांक आज्ञा परस तुजी आज्ञा पाळूंक तुजी भलायकी आनी कृपा आमकां दी. ह्या आमी मागता आमच्या सेव्याच्या पुता वरवीं जो करो देव पवित्र आत्म्याच्या एकपणाची येता रात चलयता सासनाच्या सासना. देवाचो सुद्धा आशीर्वाद सुद्धा काल आमची तयार आसूं. सगळे आम्ही तकले बघूया. सर्वपदवीदार ती बाप आणि पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आपलो आशीर्वाद घालूं. San Sebastián Viva